अत्यंत पवित्र हे प्रपंचांतो अत्यंत लागीचे अत्यंत पवित्र संबंध असणारी ते परमात्मा वरतो हे अत्यंत पवित्र संबंध असेल निमित्त आणि हे संबंध जन्मजन्मांतर असं संबंध आहे मागच्या जन्मांत असेल आहे त्या संबंधांतो मध्ये कसं यांना श्याम पळून घेऊ का आता संबंधांत आमकां कसं आड येता प्रापंचिक लोक अधिकार धन हे खंयचे आयलं की मनशानं ते अशी देवांमध्ये येणं असे ताण पळून घेऊ का जर ते सुलभ ना ते आधी ताक म्हणटा ती लौकिक टेम्पटेशन वर्डली टेम्पटेशन इतलं पॉवरफुल आस की आमकां तर देवान तो विमुख करचा प्रयत्न करता आणि मनुष्य सहज सध्या ट्रॅप जाता म्हणजे मेन टार्गेट तशी उरता मागीर तो आड वाटेर वचपाक प्रयत्न करता आज आमी पुरा हें दुरवस्था संवसारांत भोगता आसाची प्रत्येकाला लायफ पळयता अप्स एंड डाउन्स आसा कोण वयर गेलो अशें लक्षण ना की तो वयरी उरतलो म्हणून सकयल येता तो आनी कोण सकयल येता एक दिवस तो वयर वता सो हाजे निमित्तान कशें करता की म्हळ्यार वयर कोण आसा तागेलो संबंध दवरून घेवका वयर कोण आसा देव आसा सो तागेलो उरतात आमी तागेलो उरता उरतात तागेलो संबंध तागेलो देवाल परमात्मा लागीं आमी उरता उरतात देवान आमकां एक भगवद्गीतांत कृष्ण परमात्मान एक अश्युरन्स दिलाय देवाला आमी अपेक्षा करचे न्ही देवान प्रॉमीस आमकां दिवचें न्ही आमी देवा प्रॉमीस दिवका जाल्यार कृष्ण परमात्मान इतलो दयाळू ताणें एक आमकां एश्युरन्स प्रॉमीस दिलाय योगक्षेम व्यायाम्यहम म्हळ्यार म्हगेली भक्ती कोण करता तुमी टेन्शन घेवं नाकात म्हगेली भक्ती कोण आसा तागेलो पुरा काळजी हांव जबाबदार हांव घेता म्हणून आज आमी कशें करता की म्हळ्यार देवाला पूजा केलें हें केलें देवान कशें केलें म्हणटा तशें जायना तें इन रियल सेन्स कोणी भक्त जालें ना न्ही खाली पूजा केलें सहस्रनाम म्हणलें भजन केलें हें रियल भक्ती फॉर्म न्ही रियल भक्त म्हणटा ती आज चेडूं वयर कितलो प्रेम आसा आमकां बायले वयर कितलो प्रेम आसा तसोच प्रेम देवा वयर आसता आमगे लागीं तसोच जर प्रेम आसल्यार देव पुरा वेवस्था करता आनी प्रत्येक मनशान आज रियालिटी एक्सेप्ट करता म्हळ्यार रियालिटी कशें की म्हळ्यार देवान खंयची कंडिशन आमकां दवरल्या आदी ताजेर मनशान संतुश्ट उरता म्हणून आज कोण संतुश्ट आसा की देवाला दवर स्थितींत ना आमी कशें करता की म्हळ्यार ताका कंपेर करता की एक्सपेक्टेशन लेवल हायर समगेलें कितलें आसलें की आमकां न पुरो पूण ताजे निमित्त खंय जाता की म्हळ्यार मनुष्य डिप्रेस जाता डिसअपॉयंटेड जाता सो ताजे खातीर सर्वान आमी कशें करता की म्हळ्यार प्रत्येकाक तागेले पुर्वजन्माचें प्रारब्ध की पाप पुण्य प्रमाणे कशें मेळ्ळें तें स्विकार करचें आनी परमात्माक दोश दवरचे न्ही आज आमी पळयलें मेंटेलिटी अशी डेवलप जाले लोकां लागीं हें कारण कशें की म्हळ्यार संस्कारहीन समाजात जाता आसा देवा वयर दोश दवरता आमी आवय बापूस वयर दोश दवरतात एक्चुअली हे पूजनीय आवय बापूस म्हळ्यार ताका वॅल्यू ना ते संबंध इतलो पवित्र आसा की आवय बापूसाले केन्ना दोश आमी सोदचे न्ही मालगड्याले दोश सोदचे न्ही आद्याले दोश सोदचे न्ही देवाले दोश सोदचे न्ही गुरू लागीं दोश सोदचे न्ही आमी हाज्यान कशें जाता की म्हळ्यार देवाक कांय बाद ना आवय बापूस कशें बाद ना बाद कोणाक की म्हळ्यार कोण दोश दवरता पळय ते दोश तो ओडून घेता सो आज तुमी एक एनालिसीस करता म्हळ्यार आत्मनिरीक्षण म्हणटा न्ही आर यू हॅपी इन द कंडिशन वीच द गॉड हॅज प्लेस्ड यू येस नो येस आर यू हॅपी येस नो आता उदाहरण घे कशें लायक तुमी हॅपी ना की म्हळ्यार एज आय टोल्ड यू तुमगेलो अपेक्षा मस्त आसा ताका पळयतात तुमी तुमगेलें कशें नासलें पळयना तुमी तागेलें कापड पळोवचें तागेलें भांगर पळोवचें तुमी तागेलें घर पळोवचें तागेलें व्हेकल पळोवचें तुमगेलें सान तागेलें ओड हें पळोवंक नाका तुमी म्हळ्यार संतुश्टान उरताल्यार दोळो धांपून घेवका तुमी दॅट इज द बेस्ट सोल्युशन तुकाराम महाराजाले एक दृश्टांत हांव दिता तुमकां पयलीं परत राज कशें म्हळ्यार साधू संत सात्वीक लोक कोण आसा तांगेले कॅर घेता आशिल्ले आनी शिवाजी महाराजाक तुकाराम
खंयचे एक पॉवर्टी म्हणजे विदरेबल कंडिशन तो जीवन काडटा कळ्ळें ताका. म्हणून ताणें कशें केलें की म्हळ्यार ताका जाय जाल्यार तितून संवसाराक गाडी भरून त्यानं बैला गाडीने पुरा भरून सामान की वस्त्र भांगर पुरा नमुने वस्तू संसार कसं लागतं दांडलेले. आम्ही त्याला कसं करत आशिल्ले बेगिने देवान दिल्लें बेगिने हांव मागलें मागीर तागेले की ना देवान म्हाका पेटोवन दिलें लेटस एक्सेप्ट इट म्हणून मागीर कशें एक 20 वर्सां दमकं ताणें नाकडलें दुवेल वाडिकेचे परत व्यवस्था केली राजधानेश्वर म्हणटा. तुकारामान कसं म्हणलें म्हळ्यार महाराज व्हड उपकार देवान म्हाका खुशेर दवरलें आनी तें व्हर म्हूण. हें कोणालें जाता की आजी 5 रुपया जाल्यार आमी टेम्प्ट जाताचे आमी मागीर भेटाण दिलें घे म्हणून. एक लक्षांत दवरा घेवचें आसता पळय तुमी ऋणांत पडटाचे. ऑलरेडी आमी ऋणांत पडिल्ले आसाचे. आज प्रश्न कशें आसता म्हळ्यार ऋण कशें पेड करचें म्हूण. आनी तुकाराम हें करता आशिल्लें कशें जालें म्हळ्यार आनी हांव राजाल ऋणांत पडना. राज उरता पुरो राजान ताका आउट ऑफ चॅरिटी ही मायट हॅव गिवन म्हाका आनी ऋण नाका म्हणून आमी देवा पडचें आसल्यार कोणा ऋणा पडका देवा ऋणा पडका. देवा ऋणा पडले एटलीस्ट सगळें सेव करचे चान्स मेळटा आमकां. ह्या लोकल ऋणा पूण आमी कशें करचें आसा आमकां. सो ताजे खातीर आमकां गेले कडेन कसो अभ्यास जाला आतां खावचें जेवचें येवचें कशें गेलें घेवन आयलें. तुमी एक लक्षांत दवरा कितलें घेवन खावन येतला पळय तितलें तुमकां मुखार जल्माक दिवचें पडटा. हें जर कल्पना जालें तुमी हें फूल आमकां परान्न भोजन हें फूल आमकां परान्न भोजन प्राण संकट म्हणटा की कसं परां आसता पळय ताका पळय दितल्या प्रत्येकाक तागेलें काउंट आसता. तो पळय तेन्ना खावन गेलो चंद करून घेवन कळ्ळें आतां म्हाका म्हणून हें अकाउंट आयलें की ना तें हें अकाउंट आयलें तें की न्ही. आतां इन रियलिटी वन शूड नॉट मेंटेन दीस टायप ऑफ तें एटिट्यूड जनरली आसता. म्हळ्यार कशें जालें आयज पळय आमकां शो बिजनेस तें पळय म्हणून हांव केन्ना म्हणटा काय गोश्टी डोंट बॉदर अबाउट द अटेंडन्स अँड पीपल. तुमकां कसन की दिसलें प्रमाणे खातीर देवालें कसन करता म्हणून डू इट आनी हाडून घेवचें पुरा जावं सकस गोश्टी असेल पुरा कार्यक्रमांत येतला जाल्यार पुण्य जावका ताका आनी पुण्य सेवा कशें मेळना मनशाक. सो आज हें भागवत आयकूंक जाल्यार प्रवचन आयकूं जाल्यार सत्संग प्राप्त जावका जाल्यार खंय तरी थोडं किंचित पुण्यांश आसा आनी तो पुण्य तुमी वृद्धी करता मल्टिप्लाय करून घेवका. एक पुण्य मेळ म्हणून इतल्यान ते एंड जायना तें इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. म्हणून पयलीं पिगमीक घालता आशिल्लें डेली 4 घालता आशिल्लें मागीर कळून जाता म्हळ्यार इट बिकम्स अ लम्पसम. तशें हें पुण्य संग्रह जर तुमगेलें वाडलें तेन्ना तुमकां देव सुलभारी प्राप्त जाता. सो आज आमी वेदांत बद्दल पुरा उलयताची आनी वेदांत कसो म्हणटा की म्हळ्यार देवाक कोणाक ताका लागीं करून घेवचें आसा. हें लक्षांत दवरा तो पुरो काण घेता खंय तागेले दिना तो तागेले बायल काण घेता चेडूं काण घेता घर काण घेता पयस काण घेतलो पुरो काण घेता. ते कशें लागता म्हळ्यार देवाक प्रूव करता आसता म्हळ्यार विदाउट दीस यू कॅन लिव म्हूण. हें कसलें ना तुमी जीवन काडूंक शकता म्हूण देव पुरो काण घेता. आनी शिक्षण देवालें व्हड शिक्षण हें कशें लागता म्हळ्यार म्हगेलो भरभास दवरा तुमी कोण सोडून गेले ते हांव सोडली ना म्हणून हेजोड हांव सांगिल्लें आसा तुमकां देव कसं करता म्हळ्यार तागेल्या भक्ताक केन्ना कश्टांत घालना. आनी तुमकां दिसता की इतलो पुरो करून मागीर तापत्र उणी जालना इट इज ओरली कल्पना. तुमगेलें एक रॉंग एटिट्यूड रॉंग नोशन तें देव कोणाक अशी त्रासांत घालना. तुमकां जर दिसता की तुमी त्रासांत आसाची की कश्ट काडटा आसाची म्हळ्यार तुमी देवाक लागीं आसा म्हण अर्थ कसो जालो देवा लागीं पावता आसा म्हण तुमी मागीर कश्ट करता बसनाका की म्हळ्यार इट शूड बी नॅचरल. देवका म्हणून मागीर कश्ट काण घेवन इनवायट करचें न्ही. सहज आमकां देवालें एक उत्तम शिक्षण तुमगेलें आशिल्लें हांव परिरक्षण करता ना जाल्यार हांव तुमकां व्यवस्थ करता. कसो म्हणटा ना जाल्यार हांव तुमकां दिता आनी तुमगेलें कसो नासता पळय तें नाश हांव पळोवंक घेता म्हूण. आनी हें हांव अनुभव घेतला आनी म्हाका नाका जालें परत देवान काण घेतलें नाका अशें परत गेलें तर तुमी सोडका म्हणना म्हणटा की कशें नाका पळय तें ऑटोमॅटीक वता. आतां मस्त दिवस परत देवाल पुरो केल्यार आतां आमगे रिलेटीव म्हणटा कसो जाल्यार प्रयोजन ना. कसो जाल्यार म्हळ्यार तांकां एन्जॉयमेंट तो तांगेलें अंत पडना. तें सिरियस लायफ कमिटमेंट आसा तांकां डेडिकेशन आसा तें नोबडी वॉन्ट्स इट. लोकांक कसं जावपाक म्हळ्यार ते सो कॉल्ड टेम्पररी एन्जॉयमेंट म्हणटा पळय हें मागीर मनशाक रियलायज जाता की हांव मेड अ बिग मिस्टेक म्हणून. सो तुमी बिफोर यू कमीट सच अ ब्लंडर आसा न्ही रियलायज इट एंड तुमी मार्ग ट्विस्ट करून घेवका.
सो आज वेदांत आमकां कसं शिकयता की म्हळ्यार बी रॅशनल म्हूण खंय म्हणटा हें तुमी नोट करून घेया, विवेक शक्ती यूज करा म्हणटा की ऑफ ऑल द एनिमल्स मॅन इज द मोस्ट रॅशनल एनिमल म्हणून. इतलो परा एनिमल आसा न्ही, इतलो परा प्राणी आसा, जास्त विचार शक्ती कोण आसा? मनशाक आसा न्ही. ही कॅन एनालायज वॉट इज गुड अँड बॅड फॉर हिम. तर विवेक शक्ती तुम्ही हें करता, आधी तुम्ही करेक्ट आसा की रॉंग आसा तुम्ही एनालायज करा. वॉट यू आर डुईंग इज करेक्ट ऑर रॉंग? करेक्ट न्हू, करेक्ट. बट अदर पीपल से दॅट यू आर ऑन द रॉंग पाथ. ते काय म्हणतात तू इतलं छान वगैरे ह्या बरं कसं करता बसल्या म्हणून. बट डोंट लिसन टू दॅम. सो आता विवेक शक्ती कसं म्हणते म्हणाले यू शूड हॅव द फॅकल्टी. म्हणायचे की वॉट इज गुड फॉर मी अँड वॉट इज नॉट डिझायरेबल ते तुम्ही करता. सो वॉट यू आर डुईंग इज करेक्ट. तुम्ही फर्स्ट कन्विक्शन उरका वॉट आय एम डुईंग इज करेक्ट, आय एम ऑन द राईट पाथ. सेकंडली वेदांत आमकां कसं कितें म्हणाले डेव्हलप डिस्पॅशन, वैराग्य म्हणतात. आता वैराग्य म्हळ्यार बायल चढून सोडून बसची म्हणून नाही. एक रॉंग नोशन कसं नासता म्हळ्यार हो जास्त केल्या नंतर खंय घरा सोडून वचचें आमकां म्हणून तशें न्हय. तें खंय की म्हळ्यार वैराग्य म्हळ्यार मनांत तल्यान वचका तें म्हणून ते म्हणटा की संसार तुम्ही मनांत तल्यान सोडका, एक्चुअली सोडून वचचें न्हय. हें कोणी गॅरंटी ना आणतो अशें पळय. आज तुम्ही पळयता न्ही, काल एक एग्जाम्पल जालें, एवरी डे इट हॅपन्स. बायलान बामणां मारचें, बामणान बायले मारचें, चेडवान मेळून बायल आस्ती करता. काल एक लेटेस्ट एवरी डे इट कम्स. चेडवान मेळून बापे मान काडले इन्शुरन्स पॉलिसी खातीर. आज आमी फर्स्ट आदी कसं म्हळ्यार की म्हळ्यार आवस बापूस म्हळ्यार प्रत्यक्ष देवतांनी आमकां मागीर खंय उरलो पराज फिलॉसॉफी. सो सेकंडली तुमी कसं करता की म्हळ्यार मनांत धरा की मागीर कोणाले कोण ना म्हूण असं म्हूण जाल्यार एकलोच कोण आमगेलो देव. आमगेलो म्हूण कोण एकलो आसा? देव एकलोच. आनी खंयचे संबंद तुमी बरोबर दवरनाका. आतां आमी म्हणटा न्ही अण्णान म्हाका कशें केलें म्हूण. तितलो देव समजशिल्लो आज समजना येता. भावान अशें करचें न्हय, भयणीन अशें करचें न्हय, हें अपवाद कशें येता? म्हळ्यार कोणाक तुमी विश्वास दवरना ते. आतां तुमी देवान अशें केलें म्हूण कोणी तरी म्हणलें की त्या म्हणल्यातलें तुमी अज्ञानान म्हणचें तें. सो हांव खंयच्या एक मनशाक हांव नॉट कम एक्रॉस देवान म्हाका कशें केलें म्हूण. आनी देवान कसं केलें तें की तुमकां तें तुमच्या चांगा खातीर देव करता आसा. सो थर्डली वेदांत कसं म्हणटा की म्हळ्यार रेड्यूस द डिझायर्स म्हूण वासनाक्ष म्हणटात आमी. कसं करा तुमगेलें कामना म्हणटा पळय आशा अपेक्षा परत ते डावन करा, ते मल्टिप्लाय करनाका. फोर्थली हॅव कंट्रोल ओवर सेन्सेस म्हूण जिबे रूच. आज आमकां तें व्हड प्रॉब्लम जालें की म्हळ्यार जीब. हांव सुमार वेळ पळयता म्हणजे उलोवचें येता की म्हणजे बगी कोण उलयना. 15 लोक म्हणून म्हाका अटॅक करतात मेन्यू बद्दल. हें नाका तें नाका. आनी म्हणजे जातलो चल्लो परत म्हणटा न्ही तो डिक्टेट करचो मेन्यू. तागेले आजी दांत समना ते येवन बसल्या मेन्यू डिक्टेट करता. म्हणजे कोण ना म्हणजे आसा पळय ते संस्कार कोण नाका नाका. म्हळ्यार खंय जालें म्हळ्यार आमी कसं म्हणटा की एवरी एक्टिविटी यू हॅव टू स्पिरिच्युअलायज म्हणून. आज आमी कसं केलें की म्हळ्यार एवरी एक्टिविटी आमी तें स्टमकलायज केलें म्हळ्यार पोटाचें हें करून सोडलें. उठयल्या बसयल्या खाणें जेवण. पयर कोण एकल्यान कॅटरर म्हण म्हाका तुगेलें हेंच जेवण करता आमी हांगा येवं की म्हूण. आज जेवण घरा कोणाक देवान वण केलें ना. म्हाका कुडको आसा पयलीं 50 वर्सां आयलें तेन्ना गांवांत हांगा आयलें तेन्ना हांव पळयलें एवरेज फॅमिली कोणाक कसं नाशिल्लें. आज तशें ना, देवान परलोकांत समृद्ध दवरलें. देव त्या लोकांक आमगेले परलोकांत करून घेता असो सेवा. बट हें एक मात्र व्हड आमगेलो प्रॉब्लम जालें. कसं की म्हळ्यार एक कम्युनिटीक कलंक असो बसला जाता. कारण की म्हळ्यार जिबेर वचचें म्हणटा न्ही आनी कली तुमकां असो प्रवेश करतना ते जीव ताणें हाताक धरून घेवन आयला. आनी ब्रह्मान विचारलें तुवें हें कशें धरून आयला म्हणून. तो म्हणटा परलोकांत शिरकयता म्हणून देबरुचेची. आनी वी हॅव बिकम ए ट्रॅप टू दॅट. सो जो पर्यंत मनुष्य जिबे विचार पोटा बगे विचार करता तो वेरेन. सो हें फोर्थ कंट्रोल ओवर सेन्सेस म्हळ्यार खंयचे आसा आमगे इंद्रिय दोळे हाजे परत तुमी रेड्यूस करता टेम्पटेशन. आनी तें टेम्पटेशन म्हाका व्हेरी घातक, व्हेरी डेंजरस. फिफ्थ मायंड आयसोलेशन म्हण ताका ध्यान म्हणटा आमी. आयसोलेशन परत दूर वचचें न्हय. अशें लेखनाकाचें मार्केट हिमालय वचून बसचें न्हय.
म्हणून म्हाका तुमकां एक सांगेल आसा, एक ल्हान म्हणटा विवेकानंदा लागीं, हांव हिमालय वचून बसलो म्हाका शांत मेळना म्हणून. तो म्हणलो मूर्ख आसता मार्केट वचून बस म्हणून हांव कितें करता, संवसार आसून करता तें, संवसार सोडून वचून कोणी करता. जंगला वचून बसून पेपर मेडिटेशन करचें न्ही, घरा बसून करा न्ही मेडिटेशन, हें हाजे मध्य आमी करता. सो एकांत म्हळ्यार मायंड कॉन्सन्ट्रेशन इतल्यान परत लोकांना साध्य करता. मागीर नेक्स्ट म्हळ्यार मोक्ष म्हणटात आमी, ताजेर तुमकां क्युरियोसिटी उरता, हंबल म्हणटात आमी. सर्वकाल एक उरता की माय अल्टिमेट एम इज टू गेट लिबरेटेड, आनी म्हाका पुनर्जन्म नाका. खंय वचका हांवें वैकुंठाक वचका. हाद यावदो वैकुंठ म्हणटात आमी कडेन. वैकुंठ आमगेलें घर, मूल घर खंयचें आमगेलें सर्वकालें. खंयच्यान आयले आमी, थंयच्यान वयर गेलीं. थंय वचचो प्रयत्न करा. त्या सोडून गेल्यार आमी कशें जालें, आज हांगा जल्म आयलो, फाल्यां मंगळूरा जल्म आयलो, फाल्यां आनी खंय जल्म आयलो, हें आमकां नाका. आमकां जल्म खंय देवका, वैकुंठाक आमकां जल्म दावक. वैकुंठाक देवा लागीं उरता. थंय ताका मोक्षाचें इगरनेस म्हणटा ती. आनीक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार अहंकार, इगो म्हणटा तें नाश जावका तें. देव आनी आमगेले मध्य व्हड एक ऑब्स्टेकल म्हळ्यार अहंकार, इगो नाशिल्लो कोणी तरी आसा की हांगा, आसा की कोणी तरी. हांव म्हणना कोणी ते आसा की हांगा. हांव म्हण केन्ना उलयता पळय, तूं कोण म्हूण लेखलें म्हाका, हांव म्हूण आयलें कळ्ळें, म्हाका हें सांगनाका तूं. हें बरें म्हळें, तुमी कितले वेळा हांव म्हणटा पळय, आमगेलें म्हणटा ती, दॅट इज द डेमॉन्स्ट्रेशन ऑफ इगो. म्हणून मिनिमायज करा तुमी कळ्ळें. प्रत्येक वेळा कळ्ळें म्हळ्यार देवाले इच्छे प्रमाणे देवान दिल्यार हें देवान दिल्लें, देवान पुराय केल्लें, हें येवका तुमी. आय रिप्लेस बाय ही, म्हळ्यार देव तुमी हाडा कळ्ळें. तेन्ना अहंकार ऑटोमॅटीक वता. आतां अहंकार कशाले खातीर, अहंकार तुमकां येता. एक म्हळ्यार ब्युटी, धनमद, रूपमद, पोजिशनमद, संपत्ती, घराण्याचें, क्वॉलिफिकेशन, खंयचें कारण आसता ताका, बट हें कशें देवा मुखार हें पुरो झिरो. सो अहंकार येनाशें तुमी पळोवन घेवका. म्हण ताका म्हणटा ती, कितलें आसता तेका मनशाक, ही शूड बी एट द लोवेस्ट लेवल. जनक राजाचें उदाहरण तशें तुमकां, सीताक एडॉप्टेड न्ही, सीता ताका मेळ्ळी. ताणें तुकारामालें एग्जाम्पल म्हळ्यार तागेलें एग्जाम्पल हांवें इमिटेट केलें. तें कशें की म्हळ्यार ताणें म्हणलें खंय, तें पळय आमगेलें कशें न्हय कळ्ळें, म्हगेलें कशें भितर आसा म्हूण. ही वॉज नॉट इंट्रस्टेड इन लौकीक राज्य आसा पळय, मिथिला नगराचो होतो तेन्ना राजा. ताका कशें इंट्रस्ट नाशिल्लें. ताणें कशें म्हणलें, देवान म्हाका हांगा बसकार आयल्या म्हूण, राज्य करता म्हाका बसकार आयल्या, म्हगेलें न्हय, हें परत देवालें. तशेंच हें आमगेलें कशें न्हय, आमी इतलें एक जाग दवरून गेले म्हगेलें म्हणटात. म्हगेलें घर, म्हगेलें फ्लॅट आमगेलें आसा ती. आमगेलें कशें न्हय, पुरा ओनरशीप कोणाक म्हळ्यार पुरा ओनरशीप ताका फायनली. सो ऑल आर टेनंट्स, आमी पुरा टेनंट्स तागेल्या घरांत, कोणाच्या तागेल्या जाग्यांत. असल भावन आमकां उरता. कशें म्हळ्यार आमी 4 दिसा परत हांगा रावच्या आयल्याची, पुरा भाड्या घरांत रावता आसाची, वगी आमी लेबर लावचे, रजिस्ट्रेशन करून म्हगे फ्लॅट म्हगेलें म्हूण. आनीक म्हळ्यार मनांत खंयचेच संकल्प करनाकात तुमी. मनांत तो खंयचेच संकल्प करनाका, जशें करता तशें करता तें बोला. देव कसं दिता तें स्विकार करा. हें संकल्प भारी कश्टांक घालता आमकां. म्हगेल्या मनांत एकच म्हणटात तें संकल्प. काय म्हणटात आमी, म्हगेल्या मनांत एक आसा, म्हगेल्या मनांत तें एक पळोवका म्हूण आसा, म्हगेल्या मनांत तें एक करता म्हूण आसा. असो संकल्प धरनाका ती, तो योग आयल्यार ऑटोमॅटीक जाता तें तुमगेल्या हातांत. तें इन्स्टेड तुमी कशें करता म्हळ्यार एक संकल्प करप तुमी म्हळ्यार पुण्य वृद्धी करचें, देव प्राप्त करचें, तसोच एक संकल्प करप. ताका सुसंकल्प अशें आमी म्हणटात. तेच टायमार तुमकां सॅक्रिफायस, त्याग. मनुष्य वयर खंय तुमी त्यागान. आतां बली चक्रवर्ती पळयलें तुमी, कसलो त्याग केलो ताणें. तशें कितलें एग्जाम्पल आसा, साधू संताल पुरो त्याग केला. आनी तशें आमकां एक भारी खुशे विशय कशें म्हळ्यार आदी GSB कम्युनिटी म्हणटा त्यागाचें एक व्हेरी गूड एग्जाम्पल. म्हळ्यार हांव कोणाक अशें वयर सकयल अशें म्हणून कोणाक ब्लेम करतना, दॅट इज माय ऑब्जर्वेशन. हांव सुमार कडेन वचून पळयलें, हांगेलें अशें चॅरिटी पळय, बट दॅट इज गोईंग टू द रॉंग डायरेक्शन. ते कसं सॅक्रिफायस करता पळय, तो उपयोग खंयचे प्रमाण जावका, विथ वॉट इंटेन्शन इट इज गिवन, इट इज नॉट हॅपनिंग. सो ते चॅरिटी आमी कसं त्याग करता न्ही, ते गुड कॉज तें पळाक सपोर्ट जावं तशें पळोवका. खाली चॅरिटी म्हणून पळय दिवचें, अपात्र म्हणटाचे आमी, अपात्र लोकांक दान दिवचें न्ही आनी आमी त्याग करचें न्ही. सो तें त्याग. नेक्स्ट ते म्हणटा ती शन द इग्नोरन्स म्हूण, अविद्या तुमी नाश करा म्हूण. कसं करा, ज्ञान प्राप्त करून घेया. आनी इग्नोरन्स म्हणटात तें, इग्नोरन्स म्हणटा तो काळोख तो.
ते तुम्ही नाश करा आणि ज्ञान प्राप्त करून घ्या. आणि ते ज्ञान प्राप्त करता गुरु जाय तुमकां तर मुखारी देवाले अनुग्रह असलो गुरु प्राप्त जाय तुमकां ना जाल्यार गुरु मेळना. आणि खाली स्वामी घेवन पुरो गुरु म्हणून आमी पुरा स्वामी गुरु म्हणून अशें लेक्चर येना तांकां. कशें म्हळ्यार रियल क्रायटेरिया ऑफ गुरु इज द ज्ञान. अदर नेम ऑफ गुरु इज ज्ञान. आणि ज्ञानाचें आनी एक नांव म्हळ्यार गुरु. हे ज्ञान कोण आसा तो स्वामी तो गुरु. ज्ञान ना जाल्यार खाली तें डेकोरेटिव्ह पोस्ट आसात ते. दर आफ्टर तुमगेले ड्युएलिटी उरणे, कॉन्फ्लिक्ट उरणे मनशान. द्वंद्व म्हणटात आमी, कॉन्फ्लिक्ट केन्ना दवरनाका म्हणून. बी क्लियर. पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट आसा केन्ना आसा, एक ना एक प्रकार कॉन्फ्लिक्ट आसा. कोण फ्री आसा की कॉन्फ्लिक्ट ना. हें कर की नाका, कर की नाका, तो अशें म्हणटा हें म्हणटा, हें एक प्रकार कॉन्फ्लिक्ट. सो गेट रीड ऑफ दीस कॉन्फ्लिक्ट. कॉन्फ्लिक्ट मनात दवरनाका तुमी. निर्भय निर्भय एक ना एक प्रकार भंय आसा आमकां. कांय ना म्हणटा जिवा भंय आसा. खंयच्या भंय ना की जिवा भंय आसा. पूण ताका म्हणटा की देव आसतना भंय कसो जालो आमकां. कसं एक स्थिती तुमी पावता कसं जाल्यार की म्हळ्यार कसं नाही असं देव म्हणला न्ही आमकां राखतालो. तसं विश्वास आसल्यार तो देव राखता. आनी तुमकां मातशें एक उदाहरण दिल्लें आसा. एकलो चेल्लो डेली स्कुला वता आशिल्लो आनी वतना तागेलो फोट भाव आसा पळय मालगडो ताका पावयत आशिल्लो. एक दीस ताका खंयच्या कामा निमित्त ताका वचचें जालें ना. तो म्हणटा तो म्हणलो म्हाका भंय करता म्हणालो. तुका भंय कसो जालें. तुका लढना पळय केशवाका म्हणालो. तो इनोसंट मुग्ध चेल्लो वताना ताका भंय करलें. केशवा केशवा म्हणालो. कृष्ण त्या रुपार आयलो. ते म्हणून ताका राखलें. ताका थंय स्कुलाक सोडलें ताणें देवान. म्हण आतां भंय कसो जालें तुमकां. आज एक म्हण तुमकां कृष्ण केन्ना मेळटा. एकच तुमी निश्कपट उरका. इनोसंट लायक दॅट चायल्ड. नाजाल्यार तुमगेलो भक्ती उरका. आमगेलो दोनी ना. आमी तुमगेले ना. आमी निश्कपट न्हय. आमगेलो भक्ती ना. देन आमकां देव मेळटा. खाली केशव केशव म्हळ्यार केशव मेळना तुमकां. केशव केन्ना मेळटा भितरल्यान तुमगेले ते प्रीती उरका. नाजाल्यार तुमी प्युअर उरका. तेन्ना केशव तुमकां हेल्प करता. आज द्रौपदी कसो जाल्यार आयलो. कृष्णा म्हणटा कसो जालें म्हणजे निश्कपट आशिल्ली. आतां तुमी आपया पळय देवाक. कृष्णा म्हळ्यार कृष्ण दुसरें कोण कृष्ण नांव तुका एक मनीस येतालो तुमकां. कृष्ण येना तें. सो मागीर आनंद म्हणटा ती इंटरनल अफेर. आनंदाक तुमकां संग जावका म्हणना. टीव्ही जावका फ्रेंड्स जावका असं म्हणून ना. भितर देव आशिल्ले तागेले तुमी ध्यान करा. तागेले उडकास काडा. ते आनंद भितर आसा. तें ट्रेजर म्हणटा न्ही तो भितर आसा. ते भितर तुमी आनंद आसना. आत्मांत आनंद प्राप्त करूंक वयचे प्रयत्न करा. सिमिलरली तुमगेलो मायंड आसा पळय त्यान तो एक जावका. खंयच्यान तो आत्मान तो एक जावका. आतां तुमगेलो मायंड भोंवता आसा. म्हण ताका म्हणटा ती मन म्हळ्यार लायक मरकट म्हण. माकडा बरी म्हण. माकडा बुद्धी म्हणटा न्ही तशें आमी मन म्हळ्यार कोणाक आयकना तें. ताका अरेस्ट करचें भारी कश्ट. तें मन तुमी खंय करता म्हळ्यार हाजेर कॉन्सन्ट्रेट करा. परमात्मा लवंश कसो आत्मा वयरी तुमी ऐके करता म्हण. मुखारी गुरू कृपेक पात्र जावका म्हण. खंय जावका तुमी सर्वान गुरू कृपेक पात्र जावका. तर गुरू भक्ती आनी ते गुरू सेवा करता पडटा तुमकां. तेन्ना गुरू कृपेक. आनी नेक्स्ट देव कसो म्हणटा की म्हळ्यार तुमी कसलो पळयतना पळय हें रियल न्हय म्हूण. आतां एक्चुअल तशें पळयल्यार आमी कोणी रियल न्हय हांगा. हें कसो दिसता पळय फॉल्स इमेज हें पुरा. आतां एक फोटो काडलो न्हय इट्स नॉट रियालिटी. ते एक भावन प्रकट करता. तेन्ना तो म्हणटा हें सर्व मेगे लागी पळया म्हूण. खंय पळोवका तुमी सर्व मेगे लागी पळय म्हूण. आनी लास्ट महाभारतांत तुमकां गोत आसा कसलें केलें की अर्जुन युद्ध करता रेडी ना. पुराणा ताणें आर्ग्युमेंट केलें. पुराणा कन्विन्सिंग ताका पळय फॅकल्टी यूज केलें कृष्णान. कशें जालें की हो रेडी जायना. तेन्ना तो म्हणटा पळय तूं युद्ध करना जाल्यार हें पळय ऑलरेडी डिसायडेड न्हू. डोंट थिंक दॅट तूं करतलो म्हूण तो लेख नाका म्हूण. ऑलरेडी हॅव डिसायडेड न्हू. म्हूण आजी तुमी कर्तव्य तुमी फेल करनाका. तुमगेलें कर्तव्य आवस म्हूण आसा तुमी कर्तव्य आसा करता तुमी. तुमी करना जाल्यार देव करता. सो तशें मागीर अर्जुन कशें केलें की युद्ध करना. मोहन आयला ते आपले भाव ते पळय हांकां पळय गुरू आसा थंय कुलाचार्य कोण पळय आसा तांकां कशें मारचें म्हूण. तेन्ना देव म्हणटा हांव सांगता तसो मार म्हूण. हो मारना. तेन्ना ते परत ताणें विश्वरूप केन्ना धारण केलें. तेन्ना तो वायब्रेशन सूर्य भितो कळ्ळें देवा नमस्कार तुका.
पूण तशें आमकां देवान कसं कसं कर्तव्य दिलें आमगेलें करताच आमी करना जाल्यार कोण करता म्हळ्यार देव करता. आमी केन्ना आमकां श्रेय मेळटा करना जाल्यार आमी कर्तव्य तुती जाताची. तशें आमी देवान दिल्लें कसं कर्म आसता पळय ताच्यान तुमी मुक्त जावं न्ही. कसं कसं कर्म दिलें आवसोक आवसो रुपयान काम करता, बापेक बापा रुपयान करता, भावाक भावा रुपयान, भटान भटा रुपयान, गुरून गुरू रुपयान काम करता, शिष्यान शिष्य रुपयान काम करता. तें पळोवच पुरा रियल न्ही, पुरा देवा लागीं आसा. आनी एनदर फंडमेंटल हें कशें की म्हळ्यार देवान तुमकां कसं दिल्या पळय तें 4 लोकांक तुमी वांटता म्हूण. देवान कसं दिलें कसं करता तुमी 4 लोकांक वांटता म्हूण. तें वांटता आसा की तुमी वांटता आसा की वांटता आसात न्ही, वांटता तुमी कसं कसं देवा विद्या दिल्यार विद्या धाडा, ज्ञान दिल्यार ज्ञान प्रसार करा. आतां घर म्हळ्यार 4 लोकांक आश्रय दिवका तें 4 लोकांक जाल्यार मातशें घर न्ही, तें घर बांदता कशें लेका 4 लोकांक पळय व्हडलो बंगलो वर्स गटले एकलो ना थंय. हांवें सेम केलें व्हडलो बंगलो कोण म्हळ्यार 2-3 लोक घरांत, कोणें गेस्ट येता ना गेस्ट बसना ना ती भूत बंगलो तें एक्चुअली कसं जालें तें घर तसलें. म्हण प्रत्येक कसं आस पळय हें शरीर लोकां खातीर, म्हगेलें बुद्धी लोकां खातीर, म्हगेलें धन लोकां खातीर, म्हगेलें घर लोकां खातीर, म्हगेलें संवसार लोकां खातीर असो एक एटिट्यूड तुमगेलें येवका. सो देवान कसं कसं दिलें पळय तें समाजाक यूज जावका तें एटिट्यूड तुमी डेवलप करता. तो तें लोकांक पुरो वांटा. आनी हें लोकसेवा म्हणटा पळय जनार्दन सेवा, जनसेवा जनार्दन सेवा म्हणून आसा हें युनिवर्सल एक्सेप्टेड. जालें तितलें आमी लोकांक सेवा करता ताज्यान देव तृप्त जाता खंय ताका देव संतुश्ट जाता. आनी फायनली तुमी देवान एक आमकां म्हणलें आसा कसं की म्हळ्यार लोकांक प्रीत केल्यार म्हाका प्रीत केल्या बरेची, लोकांक प्रीत म्हगेली प्रीत ती करना तशें तुमी देखून सर्व लोकांक प्रीत करा. आनी हांव सर्वांचो आसा म्हाका सोडल्यार आनी कसलें ना. तुमगेल्यांचो देव आसा, तागेल्यांचो आसा, म्हगेल्यांचो आसा, तागेल्यांचो आसा. सो सर्वांत आमी पळोवचें म्हळ्यार रूप पळोवं नाका तुमी, बायल मनीस दादलो मनीस पळोवं नाका ती, एज पळोवं नाका ती, तागेलें स्टेटस पळोवं नाका ती, तागेलें क्वॉलिफिकेशन पळोवं नाका ती, कसं पळया तें पळोवचें तागेलें आत्म पळोवका. आनी ज्ञानी लोक कसं पळयता म्हळ्यार तुमगे रूप जात गीत कसं पळयनात तांणी पळोवचें म्हळ्यार परमात्मा सर्वांचो आसा म्हूण सर्वभूत निवासोसी वासुदेव नमोस्तुते. सो तसोच तो वासुदेव सर्वांत तूं केन्ना प्रवेश करता ताका आमी नमस्कार करता. आतां म्हार जाल्यार तुका तागेल्यात आसता न्ही तो देव, प्रोफेशन तो म्हार आसतलो, देव आसा केन्ना, देव आसा म्हूण तो जीव आसा न्ही तांचो, तो जिवंत आसा. तशें आमी देवान कसं केल्या की म्हळ्यार सर्वांत तो व्यापक जावन आसा. समाजांत तो अनेक प्रकार काम जावका, झाडू मारता लेखल जावका, कोयर काडटा लेखल जावका, पुसता लेख जावका, कृषी करतल जावका. देवान पयलें व्यवस्थीत डिविजन करून दिलें. आजर हांव श्रेश्ठ पूजा करतल श्रेश्ठ म्हणून खंय सांगिल्लें ना, बायल इन्फिरियर म्हणून खंय सांगिल्लें ना. पूण आज कशें जालें की म्हळ्यार आमगे हिंदू धर्माक थोडं कलंक कशें जाला म्हळ्यार मस्त लोकांक भायर दवरले आमी. ब्राह्मण समाज टोटल पुट टुगेदर ऑल ब्राह्मिन्स इंडियन पॉप्युलेशन 2% ना. म्हळ्यार तांचो सारस्वत हवेक ब्राह्मण ते पुरा नॉर्थ इंडिया ते पुरा ब्राह्मण टोटल पॉप्युलेशन कितलें म्हळ्यार नॉट मोर दॅन 2%. आनी 2% लोकांक 98% लोकांक भायर दवरले. आतां धर्म कशी वाडटालो तुमी पळया, बायल ना ती, चेडूं ना ती, मांतार ना ती, हें ना, विधवा ना, तें ना, कोण ना, कोणाच म्हूण सांगा न्ही तुमी. म्हूण आतां हें पुरा एक रॉंग कल्पना कशें ना सांगलें. म्हूण तें कशें जालें की म्हळ्यार मातशें पुरा लोकांना तें म्हळें गुरून सांगलें की ताणें हें केलें ना. रमण महर्शीचें एग्जांपल आसा, तुकारामण. तशें ती बसवण्णान तुमी आयकलां कर्नाटका क्रांती म्हणून जाली, ताणें पुरो लोकांक उपदेश दिलो, बायलांक सुद्दां उपदेश दिलो ताणें. पुरा जात गीत पुरा गेली. आतां पळय तांगेले लिंगायत धर्म कितलो वाडला पळय तांकां. यू हॅव टू अप्रिशिएट दॅट. आतां आमगेलें तशें न्ही कळ्ळें. भटमामान सांगलें आमी करनाय म्हूण, हांकां करचें नाका म्हूण भटमामान सांगलें वेदभाग. सो करता म्हूण जाल्यार कोणें आड येना तुमकां. देवान सांगलें की कोणाक करनाका म्हूण, म्हाका कांय सांगिल्लें तुमी कोणाक सांगलें की देवान सांगनाका म्हूण, कोणाक सांगलें की करनाका म्हूण. आनी ताका कशें देव सांगता. म्हाका केन्ना सांगिल्लें तुका सांगिल्लें, बटला मात्र देव सांगता पळय तें करनाय म्हूण घेवन. म्हूण हें आमगेलें एक रॉंग नोशन कशें आसा पळय. देवाल करचें पाप न्ही, बायलान की विद्वान परत देवाल नाम स्मरण करचें पाप न्ही. तुमी खंय तुमी एक उल्लेख घेवन येया तुमी. हांवें तूं रिडींग केलें म्हाका खंय तें मेळना तुमकां, हानी करने तानी करने म्हणून आय हॅव नॉट कम एक्रॉस. सो ताजे खातीर देवाल करच्यांत खंयचे तुमकां भंय उयेव न्ही.
आनी भंय आसा पळय हें मूल कारण की मनीस अधोगती वता. देवाल करतल्यान केन्ना भंय तुमची कल्पना आसा, पाप म्हणून कल्पना येता, तुमी वयर पडची कशी, पूण कशें संपादन करतात तुमी. सो ताजे खातीर भंय पडत तुमी मनांतल्यान काण उडोवका. सो देव म्हणटा हांव सर्वांत आसा आनी सर्वांत हांव पळय तूं तें वयर सकयल म्हूण पळोवं नाका. आनी फायनली वेदांत आमकां कसं म्हणटा म्हळ्यार हें प्रॉब्लम कशें नासता, इट इज नॉट ए प्रॉब्लम, तें पार्ट ऑफ लायफ म्हूण तुमी स्विकार करा. ऑल सफरिंग्स ऑल वियोग की दुख्ख आसा पळय पार्ट ऑफ लायफ तें स्विकार करा तुमी. तांत अपसेट जावन जावचे ना तुमी. सो इतलें देवा आमकां वेदांत सांगता आसा. आनी ही भावना म्हणटा पळय तें असेट एट द सेम टायम तें एक बर्डन सुद्दां आमकां. म्हणून भावना वश जावन तुमी काम करनाकाची. म्हणून आमी कशें करता की म्हळ्यार खुशी जावन कशें कितें दिताची अनडिजर्वींग. सो भावना आड जावन काम करनाकाची. रियालिटी पळया तुमी तुमगेर हें करा म्हण. सो पवित्रता तुमी मेंटेन करता आनी खंयच्याक तुमी टेम्प्ट जावनी. सो आज ह्या धर्म म्हणटा की एक व्यापक शब्द आसता, विशाल शब्द आसा. आनी धर्म म्हळ्यार कांय ना, व्हेरी सिंपल डेफिनेशन. खंयचे तुमगेले आत्मस्विकार करता तेंचे धर्म. खंयचे तुमगेले म्हणटा पळय म्हाका हें कन्विन्स जायना, हें म्हाका भितर घेना, तें धर्म न्ही. सो तुमी कसं पळय इफ यू आर प्युअर न्ही ते धर्मच एक्सेप्ट करता. तुमगेलें मन कसं घेता म्हळ्यार धर्म. सो अंतरात्म तुमगेलें कसं स्विकार करता ते धर्म म्हणटा ते आमी, तें तुमी इम्प्लिमेंट करा. सो आज हे विश्वास आनी पवित्रता म्हळ्यार सँक्टिटी ते भक्ती भावनेक मूल तुमगेलें. सो तुमी फर्स्ट ऑफ ऑल विश्वास देवा दवरा तुमी. आनी हें पळय सायंटिफिकली तुमी हाका पळय हे जावं नाकाची. देव आसल्यार पळय कशें तशें असो पळय विचार वच नाकात तुमी. कसं जाल्यार म्हळ्यार पळय पार्ट ऑफ लायफ हें पळय देवान पळय खेळ म्हणटा न्ही, देव पळय आमी खेळयता आसा. तांकां कसं जाल्यार आमी खेळना, पूण तुमी तशें सिरियस घेवं नाकाची. विश्वास वाडया तुमी आनी सँक्टिटी वाडया. मन पवित्र कर जालें तितलें. म्हण ताका म्हणटा की मन तुमी पवित्र भावनेन भरा म्हूण. मनाक कसं करता जालें तितलें पवित्र भावनेन भरा. आज आमी पळय अपवित्र पॉल्युटेड थॉट्स घालता आसता. पॉल्युटेड थॉट्स म्हळ्यार हें पळय आमगेलें तें पयशे ग्रीड हें पळय आसा पळय देर सॉर्ट ऑफ पोल्युशन तें. तसले थॉट्स घालनाका तुमी. जालें तितलें विशाल हाजेन तुमी मन आसणें वाडया. कशें जाल्यार म्हळ्यार विशाल हृदय कोणा खंय आसा, विशाल बुद्धी कोणा आसा. म्हणून व्यासमुनीक आमी विशाल बुद्धी म्हणटात. तागेली बुद्धी नॅरो नाशिल्ली, तशें ती आमी विशाल बुद्धी करता तेन्ना तो देव ऑटोमॅटीक हांगा आमच्या हृदयांत येवन वास करता. सो आज चेतना म्हळ्यार कॉन्शियसनस म्हणटात आमी, लायफ की जीव म्हणटा ती. आनी हृदय तें पळय देवाक पळय कळटा आमगेलें कशें आसा म्हणून. आनी देव कोणा दिवका म्हणून विचार करता की ताका सिलेक्ट करता. देव कोणाक लागीं करून घेता, ताका कोणाक दिवका म्हणून आसा पळय ते देव ताका लागीं करता. आनी आमगेले गुरुजी इतलो पळय लोक आशिल्ले तेन्ना तें पुरा तें देवालो संकल्प तो, माणसालो संकल्प तो. आनी मागून येवचें न्ही तें. मागल म्हणून पळय मेळना तें माणसांनी सिलेक्ट करता, ते देवान सिलेक्ट करता. सो देव कोणाक दिवचें आसा तांकां तो सिलेक्ट करता. ते रिकमेंडेशन इन्फ्लुएन्स देवाले चलना. सो खंयचेय इन्फ्लुएन्स खंयचेय देवाले चलना. सो तशें तुमच्या पात्रतेक पुरा लोकांना पात्र जावका आनी हें पुरा लोकां लागीं साध्य आसा. सो हें एक तुमगेलें स्ट्रॉंग कन्विक्शन उरता, आय कॅन डू इट एंड आय वील डू इट म्हूण. सो इधर हांवें सांगिल्लें आसा तुमकां देवा लागीं दोश मिस्टेक्स सोदचे योग्यता आमगे लागीं ना. आवस बापसूल मिस्टेक सोदचे ते योग्यता आमगे लागीं ना. देव देवूची, आवस आवसूची, बापूस बापूसूची. जाल्यार हांगा कशें जालें की म्हळ्यार कृष्ण परमात्मा रुक्मिणी म्हणटा म्हाका कसलें तूं व्हडलीक जालें म्हूण. पण हांव भिवन आयलां हांगा, म्हाका राज्य ना. समुद्रांत वचून भिवन हांव बसलां हांगा. तुका परत तो रुक्मी त्या परत ताका जयद्रथला परत दिवका म्हणून केलें. तसोच म्हणून तुमगेले म्हाका कसलें आयलें म्हूण. हांव एक दरिद्र. तेन्ना ते म्हणटा देवा तूं कोण म्हूण म्हाका गोत आसा. हें परत तुगेलें नाटक नाका. सर्व योगी लोक अल्टिमेट डेस्टिनेशन तूं म्हूण लोकांक विचार केला. ब्रह्मादी देव परत तुगेले पांयान थंय गेले थंय. लक्ष्मी देव तुगेले हांगा बसले. पुरा लोकांले मन तुगे बरी कॉन्सन्ट्रेट आसा आनी हें म्हाका तूं तें परत तूं सांग नाका. कशें जालें म्हळ्यार हांव परत डिसिजन घेताना फायनली हांव परत विचार करूनच हांव डिसिजन घेतलें. आनी देवा
सुशत्रुदंश कमलाक्ष तो तुगेल तिथला अनंत कल्याण गुणनिधी आणि कोण ना देवा सकल गुण संपूर्ण देवादी देव तू ह्या रूप करून म्हाका मांकड कर नाका म्हूण ते म्हणटा. आनी तूं म्हणलें अशें कोणा तरी हें करता तें तशें कशें ना देवा. तेन्ना कृष्ण म्हणटा आसा, हे रुक्मिणी देवी तुगेलें असल उत्तर आयकूच खातीर हांवें प्रश्न घालो. तुगेलें हें शब्द येवं का म्हूण हांवें तुका जावका म्हणून अशें बरें केलें कळ्ळें. तूं कशें उलयता म्हूण घेवन आनी तूं तें पळय उत्तम शब्द भायर काडले तुवें. आनी आदी तुवें कशें केलें की म्हळ्यार तूं म्हगेले विशयार सांगेल पर समंजस आसा म्हूण करेक्ट म्हगेल्या विशयान तूं सांगेलें आसा अशें उलयतलें म्हणून तुगेलो परिहास करता तुका खुशालेक हांव पळय केल्लें आनी तूं सांगेल पर सत्य आसा म्हाका इक्वलंट कोडना म्हूण. भगवद्गीतान कृष्णान तेंच म्हणलें नो वन इज पॅरलल इक्वलंट टू मी इन द 3 वर्ल्ड्स. सो तशें जाल्यार हांव बरबाद म्हणून आनी म्हगेलें तें हक्क कोणें म्हाका बीट करचें ना. तूं म्हणलें म्हगेल्या विशयान सत्य आसा आनी तूं योग्य डिसिशन घेतलें की म्हाका म्हगेलो तो वाडीक जावचो म्हणून रुक्मिणीक देव म्हणटा आसा. कृष्ण म्हणटा साध्वी हे सुंदरी तूं म्हगेलें अनन्य प्रेयसी म्हगेलें इंटिमेट प्रेयसी आसा तूं. तुका म्हगे वयर अनन्य प्रीत आसा म्हाका तुगे वयर अनन्य प्रीत आसा. हें दैहीक प्रीत न्हय ती आत्मीय प्रीत म्हणटा न्ही अनन्य प्रीत आसा म्हगे लागीं. आनी म्हगेलें भक्त पळय केन्ना अपेक्ष करता तें पळय म्हगेलें आसा. तूं म्हगे कसलें हांवें पळय केलें पळय तें पळय म्हगेलें सर्व साध्य आसलें म्हगेलें सिद्ध आसता म्हगे लागीं म्हाका कोण कसलें दिवका म्हूण ना. आनी म्हगेलें केलें पर कोण अभिलाश कोण आसा पळय तुगेली अपेक्षा तें पूर्ण जाता हांचो डावट ना. म्हळ्यार रुक्मिणीन कसलें काश दवरनायलो कृष्णा लागीं तुगेलें तें पुरा मनान संकल्प पूर्ण जाता हांचो खंयचे डावट ना. म्हणून कोण कृष्णाले आश्रय घेता पळय तेगेलें पूर्ण मनोकामना सिद्ध जाता सर्व अभिलाश. आनी इतलें न्हय तसलें मनीस संवसार बंधनांत पडना म्हूण. हे रुक्मिणी देवी आनी मुखार तुका संवसार बंधनांत पडना तो आनी आमगेलें युनियन आसा पळय फायनल हे तुका मोक्ष मेळटा खातीर तूं म्हगेले आश्रय घेतिल्लो आसा आनी मुखार तुका हें संवसार बंधन मेळना. हे पुण्यात्म रुक्मिणी देवी तुगेले सर्व कामना हांव पळय निवृत्त करता आनी म्हगे लागीं मेळटा तशें तुका अनुकूल करता म्हूण. भक्तालो उद्देश कशें की म्हळ्यार देवाले वचून मेळका म्हूण. सो तसलो तुगेलो उद्देश म्हगेले ऐकी जावप तशें हांव पळयता देवी म्हूण तूं केलें करेक्ट डिसिजन आसा आनी दॅट इज नथींग रॉंग अबावट इट अशें म्हूण कृष्ण म्हणटा. देवी हे पुण्यात्म रुक्मिणी देवी हांव तुगेलें पतिव्रता प्रेम पातिव्रत्य पळयलें. तुगेलें तसलें पातिव्रत्य पती प्रेम आनी हांव कोणाक पळयलें ना. दुसरा हांव तुका अनेक प्रकार बुद्धी करचें तशें उलयलां कळ्ळें तूं चेंज जायना. तूं कशी तशी करून पळयना हांवें कळ्ळें. तूं म्हगेलें कितें बुद्धवंत आसा म्हूण तूं कशें चिंतलें भितर जाय न्ही. मोक्षाक अधिपती आशिल्लो हांव म्हळ्यार स्वामी मोक्षाक अधिपती हांव सर्व लोकांक संवसारांत पार करता. आनी तुवें साधू सत्पुरुश पळयल्यात म्हगेलें ध्यान करताचें कशें की म्हळ्यार संवसारांतल्यान पार जावका म्हूण. तसोन पुराव्रत तूं केलें. हे मानिनी हांव मोक्ष आनी सकल संपत्तीक अधीश्वर म्हूण म्हणटा. मोक्ष कोणाले म्हाका वैकुंठाधिपती मोक्ष साम्राज्य कोणाले आसा विष्णूले आसा. तशेंच सकल ऐश्वर्याक अधिपती हांव सकल परमात्मा आशिल्ले म्हाका म्हगेलें प्राप्त जाले नंतर मनशाक खंयची आश उरना खंय. कृष्ण मेळ्ळे नंतर आनी कसलें आशा म्हूण कोणतें गोत आशिल्लें तें म्हणटा तूं आसलें आमकां आनी कसलें जावका म्हूण. जाल्यार ह्या वटेन पळयलें तेन्ना राज्य म्हूण दिसता अनेक वटेन दिसता कृष्ण आसतना आनी आमकां कसलें म्हूण. सो म्हाका मेळ्ळे नंतर आनी कसलें जावका म्हूण ना. आनी इवन आफ्टर प्रोसेसींग मी हांव केन्ना प्राप्त जावन आनी अपेक्षा करता तो मूर्ख तो. आतां रुक्मिणी देवक कृष्ण मेळ्ळो आसा आनी कसलें प्राप्त करून घेवचें आसा. सो ते देवीक म्हणटा आसा तुका सर्व प्राप्त जालें आनी म्हाका मेळ्ळे नंतर आनी कोण पयसो अपेक्षा संवसार करता तितलो मंदबुद्धी म्हणटा अकलमंद म्हणटा न्ही तशी. सो आजी देव म्हणटा आसा हें सूख म्हणटा सर्व लोकांक मेळटा आसा माकडाक सूख आसा पळयलें न्ही तुमी ताणें मजाशें जिवन काडटा सोडी मजा करता आसाची कळ्ळें. हे मनुश्य जल्म मेळून घेवन ह्या सुखांत जर पडलें देवी तें दुर्भाग्य म्हणून आशिल्लें का तूं तें सुखाक म्हाका पडिल्लें ना. तूं कशें की म्हळ्यार योगेश्वर आशिल्लो हांव मेळका म्हूण तूं परत तपस केलें आनी हांव तुका आजी मेळ्ळो आसा. ग्रहेश्वरी हे प्राणेश्वरी अदृश्टवशान तुका संवसार बंधनांत तूं विमुक्त जावका म्हूण म्हगेले सेवक हांव ताणून घेतले. रुक्मिणीक ताणें कसलें अट्रॅक्ट केलें की म्हळ्यार
तिका संसार बंधन त्यांना मुक्त कर का म्हण हांव तुका रूप पळोवन जालें न्ही तुगेलें मन मेगा वेरे आसा आनी हांव तुका मोक्ष प्राप्त करून मुक्ती करता तुका ताजे खातीर हांव तुका सेवेक म्हगेले बायल म्हणून तुका दवरून तुगेले सेव करता रुक्मिणीक देव म्हणटा आसा निरंतर अशें सेव करता व्हरप आनी दुश्ट लोकांक कसली बुद्धी केन्ना येना म्हण दुश्ट लोकां लागीं केवल इंद्रिय हे म्हणटा न्ही चापल्य इंद्रिय टेम्पटेशन असली बुद्धी आसा जाल्यार तुका तशें ना आनी हे देवी सामान्य बायल मनशाक भाग्य मेळना म्हण सामान्य बायल मनीस परत बायल मनीस आसाचे कितले लोक कृष्ण म्हगेले बामण जावका म्हण अपेक्षा केले ते कोणाक भाग्य मेळना कोणाक तुका मेळना ते कितले लोक हांव मेळका म्हणून अपेक्षा करता जाल्यार ते मेळना तो सामान्य असलें ऑर्डिनरी भाग्य न्ही आनी तूं पळय देवी म्हगेलें तूं प्रशांत आयकलें मात्र तुमकां म्हाका पळयत नाशिल्लें तेन्ना कणकी कोणकी म्हळें तेन्ना कृष्णान म्हळें कोणकी म्हणून म्हाका वडेक जावच्यो तुमकां आतां म्हणटा तो शिकय अशें शिकय पळयलें ना कळ्ळें कळ्ळें म्हणटा ती ताका दिवच मरे मारे लोक म्हणटा ती तूं पळयलें हांवें म्हण आमी चोरी करतना तो म्हणटा न्ही तो अशें म्हणटा हांगाच खंय कळ्ळें लायकाच खंय वय रियली जॉब आसा ताका म्हणून आमी अशें म्हणटा तशेंच ती तूं कृष्णा बद्दल म्हगेले विचार आयकले मात्र म्हाका पळयना नाशिल्लें तूं कशें वाडीक जाली रुक्मिणीन कांय पळयलें नाशिल्लें तेन्ना तो म्हणटा तूं म्हाका पयलीं कांय पळयलें ना म्हगेले प्रशंसा मात्र स्तुती मात्र आयकल्ली आनी सर्व लोक राजा स्वयंवर आयले परत उपेक्षा करून तुवें ब्राह्मणा मुखांतर म्हाका मॅसेज धाडलें की म्हाका अपहरण कर म्हूण तुमी आयकलें आसता म्हाका उडक आसा तुमकां ब्राह्मणा मुखांतर तीट धाडची कारण की म्हळ्याली बरोबर चायले म्हाका आतां तुवें कळ्ळें म्हाका तांकां व्हर म्हूण तांचो कुडूक आसा जालो आनी त्या वेळार अपहरण करतना तुगेले अण्णाक युद्धांत हांव ताका हें करून घेवन विरूप केलें तागेलें रूप अनिरुद्धाला विवाह महोत्सवांत तो बलराम रुक्मीक मारून काडलें ताणें तशें आशिल्लें नंतर तुगेलें वियोग भय सर्व दुःख तूं गिण घेतलें एक उपरासून तुका तुगेलें अण्णा मारलें हें केलें परत दुःख तूं घेतलें जाल्यार तूं एक विशय उलयलो ना म्हगेले खातीर तूं एक विशय उलयलो ना कृष्ण जाय म्हणून घेवन नाजाल्यार निश्चूत जाता म्हणून तुका हें केलें ना आतां तुगेलें हे गुणा खातीर तुका वश आला म्हूण तुगेलो असो परत गूण आसा तूं देवा खातीर तुगेले भाव वर्ण घेवन कसं लेखिल्लो ना कृष्ण म्हाका जाय अण्ण नेन असलें हें सुपर तूं केलें आसा तुका वश जाला गो आनी तूं म्हगेले प्राप्ती खातीर ब्राह्मणा मुखांतर एक गुप्त संदेश धाडिल्लो तुवें उडगास न्ही तुका तो गुप्त संदेश धाडिल्ले आनी थोडो वेळ जालो म्हूण तुका प्रपंच शुन्य दिसलें तेन्ना मॅसेज येवता आमी वयता वेळ जालो कित्याक मॅसेज लेट पावलो म्हाका तूं प्रपंच परत शुन्य जालें त्या वेळार तूं कशें केलें की म्हळ्यार सर्वांग शरीर दुसरा अर्पण करचें न्ही तूं संकल्प केलो हें शरीर जाल्यार कोणा अर्पण करता हांव कृष्ण परमात्माक अर्पण करता अशें संकल्प केलें आनी हें तुगेलें प्रेम भाव देवी तूं अशें दवर तुगेलें देव म्हणटा पळय म्हगेले प्रेम भाव आसा न्ही निरंतर तुगेलें अशें दवर देवी तुगेलें गुरका प्रेम भाव आनी हाजे बद्दल म्हगेलें दिवचें कसत ना आतां पळय प्रेमाक आमी कसं दिवचें ना प्रेमाचें रिटर्न करता आतां कृष्ण परमात्मा म्हणटा आसा हे रुक्मिणी देवी म्हाका दिवचें कसं ना तुगेलें तसलें प्रेम म्हगे वयर आसा आनी सर्वोच्च आसलें तुगेलें प्रेम भावन आय कॉंग्रेच्युलेट म्हण तुका अभिनंदन करता की रुक्मिणी देवी म्हगेले बद्दल तुका एक अभिमान आसा असो प्रेम आसा आनी म्हाका रिटर्न तें प्रेम म्हाका दिवचें ना देवी अशें म्हणटा आसा सुखमहर्शी येता परीक्षित राजा म्हणटा ती हे राजा परीक्षिता जगदीश श्रीकृष्ण परमात्मा आत्मराम तो सर्वांत आसा सर्वांत तो आत्मराम त्या रुपान काम करता आसा तुमगे लागीं आसा म्हगे लागीं आसा तें तुमी पळयनाची केन्ना पळयलां की तुमी कृष्ण भितर आसा म्हणून पळयलां की तुमगे लागीं आसा न्ही तो कशाला पळयतात तुमी पळोवता न्ही हांगा थंय कशें सोदतात तुमी खंय मेळना तो भितर आसा थंय पळयात तुमी तो देव आतां सर्वांत कृष्ण आत्मराम सर्व लोकांत आसला ते म्हाका तुमी खंय सोदका म्हणना देवस्थानां वचका हांगा वचका खंय वचका म्हणना मठा वचका म्हणना खंय पळया तो प्रयत्न करा म्हूण आनी प्रयत्न केल्यार मेळटा प्रामाणीक कोण आसा एक मिनटान तुमकां मेळटा आनी तो कृष्ण परमात्मा अशी खाली मनशा वयली पुराय खेळटा आशिल्लो थंय दिसता लोकांक गोल्ल म्हणून दिसता आशिल्लो जाल्यार तो परमात्मा म्हणून मस्त लोकांक कळनाशिल्लें थोडे लोकांक मात्र कळटा राम तशें रामान केन्ना अवतार घेतलो खाली केवल 5 to 10 लोकांकूच आशिल्लें तें तो प्रत्येक कृष्णालो अवतार म्हणून तशेंच कृष्णालें लिला
ह्या प्रकार पुरा लोकांना तो दाम्पत्य जीवन काढता असता संसारिक मनुष्य तो भोवता असा ॲक्च्युअली संसारिक नाही तो अशी भोवता असताना तो सर्वव्यापक कृष्ण ह्या लोकांक शिक्षण दिवचे तर हे नाटक करत असेल कसं नाही हे शिक्षण दिवचे तर हे नाटक करत असत सर्वव्यापक अशेंच तो इतर बायला ಒಟ್ಟು तो 16,000 बायल तका आणि 16,000 बायलांनी प्रत्येक बायला 10 चढू मेण घेता तसली डिट्टो कृष्णावरीची आणि प्रत्येक बायला अशी दिसताली किंवा मेगेल उठास मग अनेक दिवस कृष्ण मेगेल उठास म्हणजे किती दिवस मेगेल उठास मग सो 16,000 बायलांक ಕೂಡ एवरीबडी फेल्ट करणे एवरी वाईफ नाही सी हॅड अ फिलिंग दॅट कृष्णा इज विथ हर पुरा लोकांना असलेलं किंवा म्हाका प्रिय म्हण ती लगता म्हाका प्रिय म्हण ती लगता म्हाका प्रिय म्हण अनेक लगता अनेक प्रिय म्हण सो देवाल ही लिहिला हे बरं कोणाक साध्य जाय